आमी इंडस्ट्रियल आसा वेर्ना बिर्ना थंयसर एक मिटिंगेक गेल्ले आनी तेंच्या त्या प्रोग्रामाक गेले आपण आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान सरकारी नोकरीसाठी 1 वर्षाचा अनुभव हे सक्ती म्हणजे जबरदस्ती अशी केला ते म्हाका एक विचारूंक जाय बाबा सरकाराचे हेतून खंय पॅकिंगेचे हे आसा आतां PWDन पॅकिंग कितें करपाचें आहा नळ बीळ पॅकिंग करपाचें आहा लायटीच्या ऑफिसान कितें पॅकिंग करपाचें आहा मागीर हेल्थान कितें टॅबलेटी पॅकिंग करपाक जाय म्हणजे कारखान्यान जेन्ना आमच्या इंडस्ट्रियलान वयता जेन्ना कारखान्यान कामाक वयता थंय एक तर पॅकिंगेचें काम आसता नाजाल्यार लोडिंग करपाचें काम आसता असले सगळे काम आसता ऑफिशियली थंयसर कसलें काम आसचें ना पण सरकार असो कसो म्हणूंक शकता की 1 वर्साची ताका ती सस्ती आनी जबरदस्ती ते करूंकूच जाय तेन्नाच तुमी गव्हर्मेंट जॉबाक येतले फाटल्या दिसांनी खबर आसा तुमकां आमचे चीफ मिनिस्टर आहा ते गव्हर्मेंट ते आमच्या गुजराती भावांच्या आमच्या प्रोग्रामाक गेले जेन्ना ते गुजराती भावाच्या प्रोग्रामाक गेले तेणें सरळ थंयसर सांगले की तुमी हांगा शॉपां घालता तुमचो हांगा बिझनेस सगळो वाडटा बिडटा बरी गजाल आसा तेन्ना तुमी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक कामाक दवरपाचें अरे म्हाका एक विचारीन दिसता गोंयच्या भुरग्यांक गुजराती भावां कडेन कामाक करपाक तेंचे पॅकिंग करपाक पुडयो बांदपाक म्हणजे जे भुरगे BA BCom जाल्ले आसा त्या भुरग्यांनी गुजराताच्या दुकानांनी वचून पॅकिंग करप तेंचे कितें आसा तेंचे मटेरियल ते विकपाक लागून सगळे तेंच्यांनी हें करपाचें हें नाका जालें आतां हो सक्तीचो म्हणटा हो असो एक सांगलें म्हणजे सरकाराक आपली इस्कॉलां तेंच्यांनी सगळीं बंद करून दवरल्या भुरग्यांनी शिकपाचें न्हू भुरग्यांनी फक्त असले सगळे काम करपाचें कारखान्यांनी पॅकिंग गुजरातींच्या शॉपांनी पॅकिंग आनी हेका लागून गव्हर्मेंट जॉब पळय आसा ते मागूंक सरकारा कडेन भोंवपाचें न्हू अशें कितें आयडिया बी आसा काय कितें अशें आमकां दिसता खंय तरी दिसता की हे गव्हर्मेंट सगळे प्रायवेटायज करूंक पळयता कॉन्ट्रॅक्टराचेर पळोवंक पळयता आनी खंय तरी भुरग्यांक त्रासान घालूंक पळयता अशें दिसता तुमकां गोंयकार भुरग्यांक केलाच आमचे कितले भुरगे पळयले तूं बेंगलूर पुना अशे कामाक वयता भुरगे आमचे कामाक अशे वयता आनी आतां आमचें सरकार जेन्ना आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता की कारखान्यान तुमी 1 वर्स काम करा म्हणून थंय पॅकिंग करा आनी मागीर येया पॅकिंगचो जॉब आसा खंय गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट पॅकिंगाची ती आनी मागीर ते सामके हे आसा गरीब लोक म्हणजे जी लोक म्हणजे 5वी 6वी शिकलेल्या त्या भुरग्यांनी कितें करपाचें BA BCom क्वॉलिफिकेशन आसलेले भुरग्यांनी ग्रॅज्युएट बी आसलेल्या भुरग्यांनी जर पॅकिंगेक वचपाचें त्या लोकांनी कितें करपाचें हेजे खातीर दिसता तुमकां खंय तरी गोंयच्या भायर वयता आमचे भुरगे म्हणूनच वयता न्हू भायर वयतात ताका लागून कर उगडास दवर आतां कितें दिसता जाणा मरे की सरकारान न्हू सरकारा कडेन जॉब वचपाचें न्हू म्हणटा तेतून आनी तेणें तेंय बरयलां की स्वताचो बिझनस करपाचो स्वताचो बिझनस करूंक गेला म्हाका सांग आमचे एक भाव थोडे भाव पुलीस हेतून पयशे गव्हर्मेंटाचे ते कितें म्हणटा रे EDCन फंड मागपाक गेले जाल्यार ते सांगता ना तुवें हें करूंक जाय तुवें तें करूंक ताका वाडोवन धांवडून घेतलो ना तुमकां सोशल हेतून सुद्दां ना खंयसरूच जर तुमकां पयशे लोकांक जाय जाल्यार उद्योगाक तुमी पयशे दिना पण भाशणां बरी ठोकतात तुमी जे तुमचे व्हडले आसता आनी लोकांक दिसता आवय कितें तरी सरकारान काडला सरकार कितलो बरो काम करता अशें म्हणून पिशान काडटा रस्त्यार बसता पाटलो घेवन बसलो तेंचो पाटलो उगडटा गाड्यो कोणें घातलेले भायल्या लोकांक तुमी गाडो बिडो घालपाक बिंदास दिता पण तुमकां आमचे गोंयचे लोक जर कितें करता ताका तुमी कशें करूंक दिना कशें तुमी काम करूंक दिना म्हाका कळना खंय तरी आमचे भुरग्यांचे शिक्षणाक ती फकाणां सरकारान सद्याक तुका खबर आसा 60-70 स्कुलां सरकारान बंद करून दवरल्या आनी मराठी कोंकणी ते नाटक चलयलां सगळे लोकांच्या मदीं फूट घालपाचें चलयलां सरकार हे अशें नाका जालें हें दिता आतां 1 वर्स सक्तीचें जर आसा ते आमचे होमगार्डाचे भुरगे 10-15 वर्सां ते कामाक आसा पुलिसांच्या हितून काम इतलें आनी पुलिसां परस म्युन्सिपाल्टीन आसा कित्याक तर तांकां अजून तुमी फिक्स करूंक ना कित्याक करूं PWD आसा म्युन्सिपाल्टीन आसा होमगार्ड आसा सेक्युरिटीन आसा 10-15 वर्सां ते लोक कामाक आसा आमच्या वास्को म्युन्सिपाल्टीन 20 वर्सां जालीं ती भुरगे कामाक तेंचे आतां वर्स पूर्ण जावंक ना सरकाराच्या हिशोबा प्रमाणे 1 वर्स जावंक ना आं म्हाका सांग 20 वर्सां कामाक आसा तांकां कित्याक तुमी फिक्स अजून करीना तर
ही सरकारीची लोकांक दिशाभूल करपाची कामां, ही फटींगपणां करपाची कामां आनी स्वताचो टायम मारून व्हरपाची कामां. खंय तरी हांकां मिटिंगेक मागीर ते कंपनींतलीं बायलां जावं दादले मिटिंगेक हाडून गर्दी करप, कित्याक लोक हेंचेर विश्वास दवरना. आनी तुमकां खबर आहा वोटिंगा वेळार मशिनाचेर सगळे आपल्याक जाय तशे आमदार आनी MP जिखून हाडप आनी ही फटींगपणां करप. कितें आसा सद्या आमी करीत दिपरगूच दिशा केल्या तेणें आनी हे फटींगपणाचें काम चालू दवरला. आमकां आता एक खंय तरी तो म्हणटा की शक्ती कारखान्यान वचून पॅकिंग बी शिकपाचें, एक खंय तरी इंडस्ट्रियलिस्टांक फुडें काडपाचें, तांकां वयर करपाचें. पूण कोण 3-3 म्हयन्यांनी तांकां ब्रेक दिलो, ब्रेक दिता मरे 3-3 म्हयन्यांनी ब्रेक दिता. वर्सभर तर ते बायलां बिबळे म्हणून येतात ती ह्या कंपनीसून 3 म्हयने ब्रेक दिली, दुसऱ्या कंपनीन धांवतात ती थंय धांवता. हेजो अभ्यास केला केन्ना सरकारान? हेजो अभ्यास केला? तो आनी तो मिनिस्टर जाला तो, ताका खबर तरी आहा थंयसून कितें बॅगां येवंक जाय तेच पळयतात ते, तेंचे बळाव दिता. तांकां युनियन करूंक दिना, तांकां कांय काम करूंक दिना आनी तुमी हे नाका जाली फटींगपणां करूं. हे सरकार कितें दाखोवंक सोदता? 3 म्हयन्यांनी ब्रेक दिता थंयसर, 4 म्हयन्यांनी ब्रेक दिता थंयसर. आनी कितें फकाणां ही सगळीच फकाणां चल्ल्या सरकारान लोकांची. आनी त्या मशिनान पळय वोटींग घेता, कोणाकूय मारल्या तांकां वोट पडटा पळय, हे सगळें तेंच्यांनी सिस्टीम आपल्याक जाय तशें तयार केला. आपल्याक तशी सुर्याक आज ते लोक पश्चिमेक उगयता, केन्ना जाय जाल्यार उत्तरेक उगयता, केन्ना जाय जाल्यार पुर्वेक उगयता. म्हणजे तांकां जाय तसो सूर्य ते लोक उगयत आहा आनी लोक तांकां पिश्यान, लोकांक पिश्यान काडटा. लोक पिशे जावन तांकां सरकाराक जाय तेच करता.